तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आता आनी सदां तुझ्या पायां थळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोडसोना तुझ्या पायां थळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोडसोना.
सुप्रिस्ता वंदन तुका पवित्र ज्ञान स्तुती तुका प्रिय देवा आमचे दोळे दांपून हात उक्ते दवरून जे कितें देवाचे उतार आज तुवें आनी आमी आयकलां ते सत म्हणून मानून घेवया. महिमान जावं बापाक, महिमान जावं जेजूक, महिमान जावं पवित्र आत्म्याक, महिमान जावं त्रिएक देवाक. कित्याक जेजू जल्माल्या घडये तेंच देवदूतांनी म्हळें महिमा देवाक अति उन्नती आणि शांती या संसारात ताका मानवाल्या मनशांक संसारी. जितले आमी बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक महिमा दिता तितली शांती समाधान संतोष मोग मायपास आदर आशीर्वाद करपा बोल भलायकी आमी जोड घेता. आज जे कितें तुवें आमी आयकलें तें उतर अब्राहमाक सरस्वत दिश्टीक पडलो. सरस्वतीची महिमा ताणें देखली, सरस्वतीचो ताळो ताणें आयकलो, सरस्वतीच्या उल्याक तो खालचो जालो. तुज्या क्लास पुताक इजाकाक म्हाका भली बेटे म्हणल्यार ते उतराक तो खालचो जालो आनी भली बेटोंक तो तयार जालो. म्हणजे देवाक तो मानवालो आनी देवाक महिमा जाताना अब्राहमाक कितेंच कांयच उणें जावंक ना. ताची संतत वाडली दर्याच्या तडीर आसलेल्या रेंवेच्या खाणा बरी आणि आकाशार मळबार असलेल्या त्या नखेत्रां बरी. मात्रेनी संपत्ती वाढली, ताची ग्रेस काय वाढली, सैन वाढलें. देवान ताका दिल्ली ती आस्त बदेक दायज वाढलें. मात्रेनी सगळ्या संवसारार ताची सगळी संतत वाडोनूच गेली. देखून ह्या घडये तावन आज तावन निमानो श्वास पर्यंत हांवें आनी तुवें आमी कशें देवाक महिमा दिवेत म्हणल्या विशयांत कितें देव तुज्या मतीन घालता ह्या घडये आमी चिंतून पळयवया. मौनपणी तुमच्या जाग्यार बसा आनी देव कितें तुमकां सांगता, कितें तुमच्या मतीन घालता, कशें तुवें आनी हांवें देवाक महिमा दिजे म्हूण आमकां कळयता त्या विशयांत आमी देवाच्या उल्याक ताच्या थाळ्याक आमी कान दिवया, चित दिवया. तुकाच तूं बापाक भेटय, ताका मानता तसलें बलिदान जावन तूं ताका भेटय. हर एका मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी म्हणटा भावां भयणीनो आमचें बलिदान सरपदवेदारा देवाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात म्हणून. देखून हर एक तुजें म्हजें आमचें खाम देवाक मानता तसलें जावं दी. हर एक तुजें उलोवणें देवाक मानता तसलें जावं दी. हर एक तुवें करचें खारयें देवाक मानता तसलें जावं दी. ह्या संवसारांत तूं कितेंय करूंक वेताय तें सकट देवाक मानता तसलें जावं दी. ह्या संवसारांत तूं कोणायकी धैर्य दिवंक वेताय या बुजोवन दिवंक वेताय देवाक मानता तें जावं दी. कोणाचें तूं बरेंपण आशेताय तर तें देवाक मानता तसलें जावं दी. न्ही तुज्या या म्हज्या आमच्या स्वार्था खातीर ताणें या तिणें या तांणी म्हाका या तुका आमकां वळखा जाय म्हणल्या खातीर तुजो म्हजो आमचो उगडास आनी दवर जाय म्हणल्या खातीर न्ही. जें तुवें गुठान केलां तें देवाक मानता तसलें जावं दी. कोणा खातीर तूं मागताय तर तें देवाक मानता तसलें जावं दी. कोणाचें बरेंपण तूं आशेताय जाल्यार
ते देवाक मानता तसलें जावं दी. आणि त्या वेळार देवाचो आशीर्वाद तुझे देवन येतलो. शांती तुझे थंय, तुझ्या घरांत, तुझ्या परिसरांत, तुझ्या वाड्यांत, खंयसर तूं वता थंयसर राज करतली. सरस्प्रसो प्रकाश तुजेर पांगतलो. तूं परजळीत जातलोय. तूं जैतेवन जातलोय. हर एक तुझी कामां सफळ जातली. तू संबंध वाडतलो आणि सडतलो. देवाच्या आशीर्वादांचो शिवर तुजेर पडतलो. देखून जावं महिमा बापाक, जावं महिमा जेजूक, जावं महिमा पवित्र आत्म्याक. देखून ह्या घडयेत देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. इंस मोतीन दवरन हें गायन आमी करया. वय बापा तुका जावं महिमा. तुज्या पुताक परगट करतना तुका जावं महिमा. तुज्या पुताचें उतार सत मानतना तुका जावं महिमा. जें कितें तुवें तुज्या पुता मुखार बसयलां तें वय हांव सत मानतना तुका जावं महिमा. कितेंय हांवें केल्यार तुका जावं महिमा. खंयसर हांव गेल्यार थंयसरी तुका जावं महिमा. कोणेय म्हाका शाबासकी दिल्यार तुका जावं महिमा. कित्याक जें कितें म्हजे तावन आमचे तावन हेरांक बरेंपण जाता ताका कारण तूं. तें करचें तुवें, जावंक सोडचें तुवें. देखून बापा तुका जावं महिमा. ताळयो भेटून संतोषान देवाच्या मोगान देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. ताळयो बेटा. संतोषान वत्या दळबारान, ओढा संतोषान वत्या दळबारान, ओढा संतोषान वत्या दळबारान, ओढा संतोषान वत्या दळबारान. देवा बापा स्तुती करून गव्या महिमा. देवा बापा स्तुती करून गव्या महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा.
मोगामाई पासान खऱ्या भावार्थान मोगामाई पासान खऱ्या भावार्थान मोगामाई पासान खऱ्या भावार्थान मोगामाई पासान खऱ्या भावार्थान जेजू सोम्या घोगळे घोसान करया महिमा जेजू सोम्या घोगळे घोसान करया महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्रात्म्या महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्रात्म्या महिमा त्रिएक देवाक महिमा मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायनान पवित्रात्म्या हर्षोन आमी दिव्या महिमा पवित्रात्म्या हर्षोन आमी दिव्या महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्रात्म्या महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्या महिमा पवित्रात्म्या महिमा त्रिएक देवाक महिमा त्रिएक देवाक महिमा त्रिएक देवाक महिमा आस्तावन हर एक घडी म्हणल्या बरी हर एका वेळार म्हणल्या बरी हर एका जाग्यार म्हणल्या बरी हर एक आमच्या घडितांनी हर एक आमच्या खामांनी हर एक आमच्या गरजांनी देवाक महिमा जावं जायते फावटी आमी आयकलां जेन्ना आमी ताका उंच उबारता तो तुका आनी म्हाका ताच्या व्यंग्यान घेता म्हणटा देवाचें उतर जेन्ना तुमी म्हाका भुमीतावन धरणीतावन उंच उबारतल्यात सगळ्यांक हांव म्हजे थंय वडतलो म्हणटा जेजू हर एकान ताका उंच उबारा कालच त्या भयणीक हांवें सांगलें हर एका देण्या खातीर जेजूक अर्गां दी हो जेजू आतां म्हाका ह्या भुरग्याचें ध्यान जाय पूण ताज्या पयलें ह्या काजारी जिवितांत म्हजो जिनेस सांगा ती तुवें दिलाय तुका जावं अर्गां म्हाका ह्या संवसाराक म्हज्या आवय बापाय मुखार तुवें हाडलाय म्हज्या आवय बापाय खातीर तुका अर्गां रावंक बिडार दिलाय तुका अर्गां सदांचो दिसपडतो ग्रास तुवें दिलाय तुका अर्गां म्हजी कूड धांपूंक नेसान तुवें दिलाय जेजू तुका जावं अर्गां म्हज्या मतीक समाधान तुवें दिलाय ही समजून गिन्यान जाणवाय तुवें दिले धैर्य भोळ ह्या संवसारांत जियेत आसतना भियेन आसतना जियोंक तुवें शिकयलाय हेरांक बुजोवन दिवंक उसम्या हें देणें तुवें दिलाय हेरांक तुजें उतार दिवंक हें तुजें देणें कित्याक देवाचें उतर परत परत तुका आनी म्हाका आमकां सांगता भावां भयणीनो आमी आमची आस्त न्ही तूं आनी हांव आमी आमची आस्त न्ही आनी आमी कोणाची आस्त न्ही आमी ताची आस्त देखून देवाचें उतर परत आमकां सांगता तुमी तुमची आस्त न्ही वर्तें मोल दिवन हांवें तुमकां विकतें घेतलां म्हणटा जेजू रगत वारून कुर्सार मोरून तुज्या म्हज्या आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी जोड दिवन तुका आनी म्हाका आमकां गुलामपणांतले सोडोवन ताणें आमकां विकतें घेतलां ताणें आमकां सोडयलां हें मानून घे सत मान जेजू तुवें सोडयलां
तुवें म्हाका दोलाय नितळ केलाय, परत तुजो जावन म्हाका तुवें स्वीकार केलाय. देखून आज आमी जेजू मुखार येताना भियोन भियोन येवचें न्ही, संतोषान, उल्हासान, धैर्यान, हांसून नासून ताजे मुखार येजय. सो मी आज तुजे वरवीं हांव जियेता, तुवें म्हाका जिवीत दिलाय. देखून भावां भयणीनो विचारूंक वचनाकात, बदलाक तुमी देवान तुमकां येदोळस दिला म्हणलें सत माना. कित्याक देवाचे उतर परत उडास करता. तुमी मागण्यार उबी आसतना तुमी मागिल्लें पयलेंच तुमकां मेळ्ळांच म्हणून तुमी उडास करा, सत माना. आमी सोम्याच्या एकवटांत आसाव तर सोमी तुजो म्हजो आमचो गोवळी वय तर कांयच तुका आनी म्हाका आमकां उणें ना म्हणटा देवाचें उतर. जर तर तुका कितें उणें आसा म्हणून बगता जाल्यार तूंच चुकलाय. सरस्प्राक तुवें तुजो सोमी म्हणून, सरस्प्राक तुजो बरो श्रेश्ठ एकच नीज गोवळी म्हणून तुवें स्वीकार करूंक नाय, देखून तुका उणें. हांवें सरस्प्राक स्वीकार केला, म्हज्या जेजूक बरो गोवळी म्हणून स्वीकार केला, देखून हांव सांगता तुमकां म्हाका कांयच उणें ना. संवसारी रितीन न्ही, कितें गरज आसा तातूंत कांयच उणें ना. वेळ उणो ना, अवकाश संदर्भ उणें नात, खामी उणें ना, शांती समाधानी उणी ना. कित्याक सरस्प म्हजो गोवळी देखून सगळें हांवें आपणायलां, जोडलां. आनी जर तर हांगा आसल्यार कोणाय कितें उणें आसा म्हणल्यार अर्थ तुमी सरस्पराक म्हणजे जेजूक तुमचो सोमी सोडवंदार म्हणून श्रेश्ठ नीज एकच बरो गोवळी म्हणून स्वीकार करूंक ना, देखून तुमकां उणें आसा. जेजूक तुमी तुमचो गोवळी म्हणून स्वीकार केल्या तर शांती तुमचे सोम्या आसा. आनी जर तर तुका फक्त तुजे ते शांती ना म्हणल्यार अर्थ तुवें सोम्याक स्वीकार करूंक ना, देखून तुका शांती ना. जर तर तुजे ते काळोख आसा म्हूण तुका बगता, हाजो अर्थ उजवाड म्हणल्यार जेजूक तुवें स्वीकार करूंक ना, देखूनच तुजे ते काळोख आसा. जर तुका तुजें पाता कोंकता खांता येता आनी तुका बेजारांत घालता, हाजो अर्थ सोम्यान तुजी पातकां बक्षिलान म्हणलें तुवें सत मानूंक नाय, देखून तुका तशें जाता. देखून आज भावां भयणीनो देवाचें उतर आयकल्या उपरांत वय आज म्हाका जिवीत मेळ्ळा, आज म्हाका शांती मेळ्ळ्या, आज म्हाका संतोष लाभला, आज म्हाका देवान नितळ केला, आज म्हाका जेजून धैर्य दिला. ताजो दांडो ताजें बेत म्हाका धैर्य दितात. देखून काळक्या पालक्यांत हांव चल्ल्यार हांव भियेना. म्हज्या दुस्मानांनी कितले म्हजे विरोध मान्य केल्यार हांव भियेना. कित्याक हांव जाणा म्हज्या सोम्यान म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज मांडून दवरला. कोणी म्हाका नश्ट करूंक पळयता जाल्यार हांव भियेना. नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाताली म्हणलें ताणें पयलेंच म्हाका दाखोवन दिलां. पयनार वेताना हांव भियेना. कित्याक हांव पयनार वेताना देवान ताज्या देवदूतांक धाडन म्हजे पांय पात्रां आदाळ नाशे ते म्हाका उखलून धरतात म्हणली बसवणी केल्या. खंयचो आलो पालो न्ही, खंयच्या वकात न्ही, कोणी धाकटेर न्ही, म्हाका गूण करतलो म्हजो वैज एकलो आसा. आपले उतार तो धाडन म्हाका गूण करता म्हणलें ताणें म्हाका कळयलां. देखून ताजे उतार हांव सत मानता. आपले उतार धाडन ताणें तांकां गूण केली म्हणटा देवाचे उतार. ते उतार तुका पावलें तर, ते उतार तुवें स्वीकार केलें तर ह्याच घडये तुजी पिडा नपयस. ताज्या घाया वरवीं तुजे घाय ताणें गूण केल्यात म्हणटा देवाचे उतार. देखून ताजे घाय तूं पळयताय, तुजे घाय नपयस जातात. जेजू तें तुका आसा जिवीत बरोण तोंच्या मापान आनी तें जोडलां तर संवसाराक लब्ध नाका, ह्या संवसाराक आशे नाका, ह्या संवसाराचो गुलाम जायनाका. बदलाक सतमान वय सतमान तूं बापाक, सतमान ताणें धाडलेल्या ताच्या पुताक,
सत्मान ताने मजतदार जावन परकलेत जावन धाडलेल्या पवित्र आत्म्याक सत्मान देवाच्या उतराक आनी देवाची महिमा तूं देखतलोय देखतली देखून आज संपूर्ण तरान आमकां आमी तुज्या हातान घालया आनी उतार सत मानया कोण म्हाका सत मानता तो जियेतलो कोण म्हाका फात येता जेजू म्हणटा हांव ताका सांबाळटलो जो कोण थान येवन म्हजे सशी येता तो पियेतलो आनी कोण म्हाका उलो मारता हांव ताका आयकतलो कोण म्हजेर बरवसता तो आदार जोडटलो म्हणटा जेजू कोण म्हाका आयकता तो सगळें जाणा जातलो म्हणटा जेजू कोण तो सदांच मागता वय म्हजे कडेन मागता ताका हांव दितलो कोण लाल येता आवंड येता अत्रेकता कुरपेन ताका भरतलो म्हणटा जेजू कोण म्हाका काल जाता वय ताका हांव सुबारतलो कोण म्हाका आशेता वय तो संतोष बरो उमतोच्या मापान जोडटलो म्हणटा जेजू कोण म्हाका आपडटा त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन आपडलेल्या बरी कोण जेजूक आपडता तो त्याच घडयेक गुण जाता मात्रणी कोण देवाचे उतर आयकून जेजूचेर भरवसो दवरता तो उजवाड देखतलो देखून ह्या घडये कंदार तुमी म्हणा नाकात तुमचो भावार्थ घट करा विश्वास स्थिर करा जेजूक तुमी सत माना आनी जेजूच्या एकवटांत येवंक तुमी खुशी व्हरा कोण म्हाका सत मानता तो जियेतलो कोण म्हाका पात येता हांव सांबाळटलो जो कोण तान येता तो पियेतलो जो उलो मारता हांव आयकतलो कोण म्हाका सत मानता तो जियेतलो कोण म्हाका पात येता हांव सांबाळटलो जो कोण तान येता तो पियेतलो जो उलो मारता हांव आयकतलो उलो मार आयकता हांव लागींसर येतलो हांव मुखार येतलो हांव उक्तींकर रावतलो हांव उलो मार आयकता हांव लागींसर येतलो हांव मुखार येतलो हांव उक्तींकर रावतलो कोण मुजेर बरवसता आदार जोडटलो कोण म्हाका आयकता जाणा जातलो कोण तो सदांच मागता ताका दितलो कोण तोला लेता कुरपेन भरतलो कोण मुजेर बरवसता आदार जोडटलो कोण म्हाका आयकता जाणा जातलो कोण तो सदांच मागता ताका दितलो कोण तोला लेता कुरपेन भरतलो उलो मार आयकता हांव लागींसर येतलो हांव मुखार येतलो हांव उक्तींकर रावतलो हांव उलो मार आयकता हांव लागींसर येतलो हांव मुखार येतलो हांव उक्तींकर रावतलो
कोण म्हाका काळजाता तो उलसटलो कोण म्हाका आशेता संतोष भोगतलो कोण म्हाका आपडटा तो गुण जातलो कोण तो बरवस्ता उजवाड देखतलो कोण म्हाका काळजाता तो उलसटलो कोण म्हाका आशेता संतोष भोगतलो कोण म्हाका आपडटा तो गुण जातलो कोण तो बरवस्ता उजवाड देखतलो उलो मात आयकता हम लागींसर वतलो हम मुखासर येतलो हम उक्तींगर रावतलो हम उलो मात आयकता हम लागींसर वतलो हम मुखासर येतलो हम उक्तींगर रावतलो हम उलो मात आयकता हम लागींसर वतलो हम मुखासर येतलो हम उक्तींगर रावतलो हम. या घडये जेजू तुझ्या म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या काळजा दारार उबो आसा तुझ्या म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या काळजाचे धार तो बडयता ताजो ताळो आयकून कोणी ताच्या काळजाचे दार उक्तें करीत तर तो भितर येवंक कुशी व्हरता भितर येतलो तुजे सवय तो रावतलो तुय ताजे सवय रावतले तो तुजे सवय जेवतलो आनी तुय ताजे सवय जेवतलो म्हणटा देवाचें उतर सोम्याच्या एकवटांत आसूंक रावोंक जियोंक शिवरा भाव भयणीनो एक दीस सोम्याच्या रावळ्यारांत आसचें रायाच्या रावळ्यारांत 1000 वर्सां आसच्या प्रसड बरें म्हणलें तें आमी आयकलें बरें वेंगट सोम्या संगे रावोंक आसूंक उलोवंक शिवरा कशें तुमी तुमच्या मोगाच्या भाव भयणी सवय या मोगाच्या इश्टा सवय आसूंक रावोंक खुशी व्हरतात तशें केन्नाय हाका ताका फोन करून उलोवंक तुमी खुशी व्हरतात त्याच भशेन दिसाक एक पावटी तरी सोम्या कडेन उलोवंक खुशी व्हरा अप्रूप तरी वचून ताका ताका मेळोवंक तुमी खुशी व्हरतात त्याच भशेन केन्नाय तरी सोम्याक मेळोवंक तुमी खुशी व्हरा जायते पटी हाका ताका तांकां आमी आपयता खंय तरी एक पावटी सोम्याक तुमचे सवय आसूंक रावोंक आपया खंय एक पावटी न्ही हांव सांगता तुमकां पळयनार आसतना ये सोम्या म्हजे सवय राव सोम्या म्हजे सवय काम करताना ये सोम्या म्हजे सवय राव सोम्या म्हजे सवय न्हिदोंक वेताना ये सोम्या म्हजे सवय राव सोम्या म्हजे सवय कोण आपयला ते वचूंक भिरांत तुका पूण आपय सोम्याक ये सोम्या म्हजे सवय राव सोम्या म्हजे सवय इंटरव्यू आसा भियेनाका सोम्याक आपोवन व्हर तुझ्या धन्याक मेळोंक आसा भियेनाका सोम्याक आपोवन व्हर या तुझी भुरगीं इस्कॉलान शिकतात प्रिन्सिपलान आपयला तुका येवन मेळोंक सांगला सोम्याक आपोवन व्हर कितें हाडूंक वेताय सारकें हाडूंक कितें हाडचें म्हण कळना बऱ्यांतल्यान बरें हाडचें खातीर सोम्याक आपोवन व्हर कोणी एड्रेस दिला थंय वचोंक सोदताय हाका ताका सोदच्या बदला सोम्याक आपोवन व्हर वेळार आनी सारकें त्या जाग्याक तो आपोवन व्हरता पासवो सरव आसा थंय नितळ उदका थंय तो तुका व्हरता म्हणटा देवाचें उतर ह्या घडये तुझ्या हर एका गरजांनी तुझ्या हर एका कामांनी तुझ्या हर एका जाग्यांनी जेजूक तुझो सांगाती जावन आपय
सर आमच्यो गरजो ताच्या मुखार हाड ताका आमी आपोवया उबे रावया आनी गावया ये जेजू म्हजे थंय राव जेजू म्हजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका खाय तुमच्यो गरजो हांव जेजू मुखार दवरूंक वता कितें तुमच्या मोतीन आसा तें सगळें हांगासर जेजूच्या मुखार हाडा आनी त्या जाग्यार त्या गरजांत त्या कामांत त्या वावरांत त्या तुज्या दुखांत या त्या तुज्या पिडेंत त्या तुज्या बेरांतेंत या कवजेंत त्या दुस्मनाच्या त्या कितें म्हणटात त्या वेंगेंत आसाय तर त्या जाग्यार जेजूक तूं आपय ये जेजू म्हजे थंय राव जेजू म्हजे थंय तूं म्हजे संगी आसतना कांयच उणें ना म्हाका म्हजे थंय म्हणलें जेजूक आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं वळख काडल्या वरवीं ताजो सांगात आपणायल्ल्या वरवीं आमकां संपूर्ण ताजो आदार आशिर्वाद मेळटा म्हणलें समजून सर आमच्यो गरजो ताचे मुखार हाडया आनी हर एक गरज ताचे मुखार दवरलेल्या उपरांत आमी गावया ये जेजू म्हजे थंय राव जेजू म्हजे थंय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय वय जेजू तुवें म्हळें आवय सांडीत बापय सांडीत तुजी म्हणली तुका सांडटीत हांव तुका सांडचो ना म्हळें जेजू देखून सदां काळ म्हजे सवय आसूंक सदां काळ म्हजे सवय रावूंक ये जेजू म्हजे थंय राव जेजू म्हजे थंय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय काळक्या पालक्यांत हांव चलतां तरी तुजो दांडो तुजें बेत म्हाका धैर्य दिता म्हूण तुजे उतार सांगता जेजू देखून खंयच्याकच भियेनासतना काळोखाक भियेनासतना जीवदाळेक भियेनासतना जड वाऱ्याक भियेनासतना जगलाल्या गडगड्याक भियेनासतना म्हज्या वैरीक दुस्मानाक भियेनासतना तुमचो म्हजो दांडो तुमचो म्हजें भेत जावन ये जेजू म्हजे थंय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय जेजू तुवें म्हळें संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सवय आसतलो भिये नाका परत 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 तुवें सांगलें भिये नाका हांव आसा तुजे सवय देखून खरेंच तूं आमचे सवय आसाय म्हणलें धैर्य घेवन सगळ्या जिविताच्या पैनार पयसो मी तुजो सांगात आमी आशेत नांवांनी म्हणटा ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय तुजी खंत हुस्को म्हजेर सोड हांव तुजी जतन घेता म्हूण तुवें आमकां सांगलां जेजू तुजे उतार आमी सत मानून आमची सगळी खंत बेजाराय मतींतली खाण उडोवंक ये जेजू तूं आमचे थंय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय तुज्या उजव्या हातान तूं आमकां उखोल धरता म्हूण तुजे उतार सांगता जेजू आमकां जन एकल्याक हर एकल्याक तुज्या जैतेवंत उजव्या हातान उखलून धरूंक ये जेजू तूं आमचे थंय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय जेजू तुजें उतार तुवें धाडून तांकां घूण केली म्हणटा तुजें उतार देखून तूं उतार जावन ये खंयसर पिडा आसा आमच्या हांगा आशिल्ल्या तुज्या भुरग्यांच्या कुडीन खंयसर कसली पिडा आसा तुजें उतार जावन ये जेजू ती सगळी पिडा हुमटून काडूंक तूं ये जेजू ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं
जेजू आमच्या दोळ्यांची पुसलावणी पयस करूंक संवसाराक आशा नासतना लाभदा नासतना तुका लागीं सरूंक तुका वेंगेन घेवंक तुजी जावन जियोंक वय तुमी तुकाच आमचे सर्वच म्हणून घेवंक तूं आमच्या देवन बिडार कर जेजू ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नका म्हाका काय ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नका म्हाका काय थंयसर दोघयात एक तुझ्या नावान सांगाता मेळता थंयसर तूं आसाय म्हण सांगलां जेजू आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांनी सांगाता मेळोन तुझ्या नावान मागणें करूंक त्या वरवीं जगणें पयस करूंक राग पयस करूंक सर ताचें वयसम्या सर ताचो मोसोर पयस करूंक हगें पयस करूंक फारीकपणाची भोगणां पयस करूंक दुस्मान काय पयस करूंक आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबांनी आमकां सांगाता रावून तुझ्या नांवान सांगाता मेळोंक सांगात जोड दिवंक ये जेजू आमच्या कुटुंबांत ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नका म्हाका काय ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नका म्हाका काय संसाराची जानवाय पिशेपण म्हण हांवें तुवें तुज्या मुखार देखून वयसम्या संसाराची जानवाय न्ही खरी जानवाय सताची जानवाय सर्गीच्या राजाची जानवाय आमच्या कुटुंबांत असलेल्या हर एका भुरग्याक दिवंक तांच्या मनात जानवाय जावन तूं ये जेजू ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नका म्हाका काय ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नका म्हाका काय जेजू तुका साद म्हणल्यार कितेंच ना खंयचेंच ना आमी वयसमे ह्या घडये आमच्या कुटुंबांनी कोण आसा तांकां तांच्या वायट सवयेंतल्यान मुक्त जावंक कस जातात तांकां आमचे वरी मुक्त करूंक जायना जेजू तुका करूंक जाता पळय तुजे सशें हाडूंक जाता तांकां तुका एक कशें करूंक जाता तुवें कितें सांगल्यार ताका समजाचें सांगूंक जाता जेजू देखून त्या सर आमच्या भाव भयणीक तुजे तावन पयस गेल्यांक तुजे सशी पाटी हाडूंक एक बरो गवळी जावन ये जेजू ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नका म्हाका काय ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नका म्हाका काय गोळ्या ती सुकणी अंतराळा वयली ओंपिनान ती लुवानान तरी ती तांकां तरी देव पोसता तुमकां पोसून आंगी म्हणलें उतर आमी सत मानता जेजू हांगा दिसपट तो ग्रास सोडून कोणाक कसलें काम जाय तें सगळें काम तांकां बेगीस दिवचे खातीर तांचो पोस करच्या खातीर तांचो दिसपट तो ग्रास तांकां जोड दिवचे खातीर तांच्या जिवितांत कुटुंबांत ये जेजू ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नका म्हाका काय ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नका म्हाका काय वयसम्या तुझ सत वाट आनी जिवीत म्हळाय तुझ सत म्हणून स्वीकार करून तुझे वाटो आमी आपणावन तुवें बसयलें जिवीत जोडूंक कोण वाट चुकोवन गेल्या तांकां खऱ्या सता नितीच्या तुवें वयसम्या दाखोवन दिल्या वाटेन चलोवंक ये जेजू तांच्या जिवितांत ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नका म्हाका काय ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नका म्हाका काय जेजू तुवें मागोवंक शिकयलां तुजें राज संवसाराक येवं म्हणून वयसम्या ह्या संवसारांत तुजें राज प्रगट जायचें तुजें राज स्थापन जायचें देवसराचें राज नाच जायचें आनी सर कोण तांचे राजां बांदून आसात ती सगळीं राजां मोडून तुजें राज स्थापन करूंक ये जेजू तूं ह्या संवसाराक ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नका म्हाका काय ये जेजू मुझे तै राव जेजू मुझे तै तू संगी आसतना नका म्हाका काय हांव
येशू संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणान जेसू सताचो काळोख ना समजूनाचो काळोख पितिसपणाचो काळोख पापकाचो काळोख आनी सताच्या वायटाचो काळोख सैतानान वय ह्या संवसाराच्या अधिपतीन आमच्या मतीन त्या काळजांत त्या कुटुंबांनी घाल्लो तो काळोख नपयस करूंक संपूर्ण नाश करून उडोवंक उजवाड जावन हांगासल्या त्या हरेकल्याच्या मनांत काळजांत कुडीन तांच्या कुटुंबांनी हे जेजू ह्या घडये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय हे जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय आज ह्या घडये कितें तुमकां गरज आसा तें जेजूक सांगा तुज्या घोवाक बदले जाय तुज्या वरवीं जायना म्हज्या वरवीं जायना जेजूक जाता तुझ्या भुरग्यांक बदले जाय तुझ्या वरवीं म्हज्या वरवीं जायना जेजू वरवीं जाता ती परिस्थिती बदले जाय आमच्या वरवीं जायना जेजू वरवीं जाता तो काळोख धांवडे जाय पर आमच्या वरवीं जायना जेजूक जाता सगळो परिसरच बदले जाय तुज्या वरवीं म्हज्या वरवीं कोण्या वरवीं जायना पण जेजू वरवीं जाता देखून कितें तुका मागोवंक आसा ह्या घडये मौनपणी माग जेजू कडेन वय जेजू तुका सर साद सगळें तुका भेटयता तुज्या हातान दवरता म्हजें जिवीत म्हजें काळीज म्हजें सर्वस्व म्हजें सर गरजो पयस मे ह्या घडी हांव तुका भेटयता आस्ता हांव म्हाका हांव तुका भेटयता पयस मे सर्वस्व हांव तुका भेटयता म्हजें काळीज हांव तुका भेटयता म्हजें जिवीत हांव तुका भेटयता उपकारी मनान हा सगळो दीस तुज्या पांयांत रावूंक मदीं बरी तुका आयकूंक तुवें म्हाका भाव केल्ल्याक काळजांत हांव तुका अर्गां दिता काळीज म्हजें आज हांव तुका भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दिता जिवीत म्हजें आज हांव तुका भेटयता काळजांत हांव तुका अर्गां दिता सर्वस्व हांव तुका भेटयता मात्र न्ही म्हज्यो सर गरजो सर ते समा सर मागणी कितें म्हाका गरज आसा म्हळ्यार तूं जाणाय वयसम्या हांव कोणा खातीर मागोवंक कशें व्हरता म्हळ्यार तूं जाणाय त्या भावाक त्या भयणीक म्हज्या कुटुंबाच्यांक शेजारच्यांक इश्टांक आनी कोणें म्हाका मागोवंक सांगलां तांच्या गरजां खातीर तांकांय ह्या घडये तुज्या पांयांत हांव हाडटा तुका भेटयता म्हणून दिमी घालून आमकांच आमी जेजूक भेटोवया सर आमच्यो गरजो ताका भेटोवया आनी सत्माना ताजो आशिर्वाद तुमी जोडटल्यात आनी कोणाक तुमी भेटयला तांकांय तो आशिर्वाद मेळटलो म्हणलो भरोसो दवरन आमकांच आमी जेजूच्या हातान दवरया आनी गावया
भेटयता काळजांतावन तुका अर्गां दिता सर्वस्व जे तुका आज भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आत्म्या आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आत्म्या आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आत्म्या आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आस भेटयता आत्म्या आस भेटयता आमचे हात उभारून हालेलुया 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 हाले हालेलुया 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 हाले हालेलुया सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो हांव आसा तुमचे सव्वे सदां काळ म्हणलो जेजू तुमच्या सांगात आसा तुमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान तो बिडार करता धैर्य घेया ताच्या एकवटान जिवंक सदांच तुमी संतोष भरीत कुशाल भरीत जावन त्याच जेजूक प्रगट करूंक मुखार सरा आनी ताजो आशिर्वाद आपणावन हेरां सय वांटून घेवंक त्याच आशिर्वादांनी भरोंक तुमकां बरें मोगन दिता सरपद वेदा देव बापूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांचेर कोणाक तुमी भेटतात तांचेर कोणाचो उगडास कान तुमी सगळ्यां खातीर मागलां सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार जिणेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संकतलो हांव गयानांनी जिणेच्या सर्दिसांनी